आमी फाल्यां पोळे करतली। हांवें सुरय तांदूळ एक पेलो, उकडे तांदूळ एक पेलो घातला आनी भिजत दवरला। आनी ही दाळ, उडदाची दाळ, हेची दाळ, मेथयो, मुगाची दाळ, जाय जाल्यार आपणाक चण्याची दाळ, मसूरची दाळ घालूं येता आनी भितर टमाट वांट्टली, कित्याक बरी फूग येता आनी बरें जाता। तूं जाय जाल्यार घालपाचो। सगळें साहित्य हांवें तें वांटून घेतलें आनी हे अशें दवरतलें पीठ येवपाक। फाल्यां मागीर आमकां ते पोळे काडूंक जाय न्हू, 7 वरां दवरतलीं। ते बरें अशें धुवूंक जाय, एक सायडीनूच अशें दवरलें का पीठ बरें सारकें फाल्यां फूग येता आनी पोळे सारकें लसलसीत जाता। दवरलेलें हे पळय सकाळीं कशें काय बरें पीठ येता अशें। हे पळय आतां हें पीठ येयल्लें आहा। आतां हेचे आमी पोळे काडुया। कित्याक सांग पळोवया, बारीक बारीक काडया, कित्याक भुरग्यांक तें व्हडलें आवडना, टिफिनाकूय बरें जाता न्हू म्हणून हे अशें बारीक खावपाकूय बरें आनी भुरग्यांक इस्कॉलान टिफिनाक व्हरपाकूय बरें न्हू म्हणून हे बारीक बारीक अशें काडलें। भुरगीं खूश जाता, व्हडलें काडीत जाल्यार ती भुरगीं कशीं व्हरपाक पळयना। अशें कितें केलें, स्मायली केलें आनी कितें केलें काय भुरगीं बरीं खूश जाता। हेका स्मायली ना तेजे गाजराचे स्मायली करता, कित्याक भुरग्यांक पळोवपाक बरें दिसता आनी ते उमेदीन मागीर व्हरपाक पळयता। जाल्यार व्हडलें करीत जाल्यार ते व्हरना म्हणून हांव अशें गाजराचे हे करता भुरग्यांक। आतां हें जालें पळय, पळोवपाकूय बरें दिसता, भुरगीं खूश। हे पळय अशें हे पोळे बारीक भुरग्यांक टिफिनाक व्हरपाक जाल्ले आहा। ते वयर हांवें गाजराचें हें करून लायल्या आनी भुरगीं खूश जाता, तांकां विटामीनूय मेळटा भितर गाजराक लागून। आनी त्या बरोबर ही चटणी केल्या, ही चटणी आनी हे भुरगे टिफिनाक व्हरपाक खूश जातात आनी ते मागीर अशें व्हडले पोळे काडले जाल्यार ती व्हरपाक कशें पळयना म्हणून हांवें ही अशी एक ती वापरल्या आनी चटणी आनी हें दिल्या पोळे। भुरगीं व्हरतात, उमेदीन व्हरतात भुरगीं। तुमकां जाल्यार तुमी जाय भशेन चटणी करूं येता। हांवें एक कोथंबीरची आनी खोबरें, आमटान, लसूण अशें घालून सादी चटणी केल्या त्या बरोबर। देव बरें करूं।